सोम्याचे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. मोगारिस्तानो, आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी हे नोवेन भेटयता म्हाका वळखुता कुटोला दुसरो सेक्टर आनी ह्या मिस्यांत आमी मागता गिरीत भाशेन राफायल बेनेडिक्ट डिसूजा आनी मानुएल आनी बेनेडिक्ट पेरेरा हांकां सुर्गीचे संस्कार मेळूं. तेच परी आयज जल्म दीस मनयतात तायवन ट्रावासो ग्रँड मोरो, डेन्झल पीटर फेर्नांडीस मुद्दावाडो, स्टेसी डिसोजा मुद्दावाडो, इग्निशियस मास्करेनस ताब्रावाडो, अमेलिया फेर्नांडीस मोलेबाट, निकलस सिक्वेरा सोनारबाट, अग्नेलो फेर्नांडीस बायलो आल्तो. तर हांकां हांचे पासत गिरीत भाशेन देवाक दीन वाचून देवाचो भरपूर आशिर्वाद तांचेरूय मागया. आनी आयज आमकां गिरीत भाशेन देव दुसऱ्यांचे चुकी न्हय पूण आमचे जिविताचेर नियाळ करून हें जिवीत जिवंक आपयता. तर हेंच करून बाबाची कृपा ह्या दिसा बलिदानान आंकवार मारीच्या वेलुनीन मागया. जायते फावटी आमी दुसऱ्याच्या पातकांचेर चड म्हत्व दिलां. तर ह्या वेळार सगळ्या पातकांचो उगडास करून देवा आनी एकामेका लागीं बक्षणे मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्याक बक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूट कर. तूं पातक्या कापोवंक आयले क्रिस्ता काकूट कर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उसऱ्याक बसलाय. सोम्या काकूट कर. सर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थया. सर्वेस्पर आमच्या बाबा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी भाग्योंत आंकवार मारीचे विलोनीन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सुदय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. हांवें मागता तेंच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तो बरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवून चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. भाग्योन पावलोन तुमी आतां बरयलेले पयले चिटीची सुरवात आमच्या सुरवंडारा देवाच्या आनी म्हजो बरवासो जावन आसलोल्या जेजू क्रिस्ताच्या हुकुमान त्याच क्रिस्ता जेजूचो दोनदूत जावन हांव पावलो वावरता वरवीं म्हजो खरो पूत जाल्ल्या तिमोथाक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता पुढची कृपा काकलो आनी शांती तुका मेळो. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव अर्गां दितां कित्याक ताणें म्हाका धीर बोळ दिलें आनी म्हाका खात्रेचो म्हूण धरून आपले सेवेक नेमून काडलो. जेजूची हांवें आदीं निंदा केली, ताका दुमालो दिलो आनी ताका अपमान केले. अशें आसतना देवाची काकलूट हांवें जोडली कित्याक म्हाका बावार्थ नासलो तेन्ना हांवें
नकळून तशें केलें आनी जेजू क्रिस्ता सोबे आमच्या सोम्याची कृपा म्हजेर उलफून आयली बाबार्थाची आनी मोगाची परती. देवाचें उतरें. आमचो जाबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सगळीं म्हणया सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणागतां. सर्वेस्पराक तुमी सांगात, सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्तकाय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पाट, म्हजें दादजणें तुज्या आदीं राखून दवरताय. जाबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पर म्हाका बोध दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचें पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बोध दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कधीच हालोना. जाबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची पोरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जाबाब सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. उद्गार. सोम्या, तुजें उतर सोद. स्वता वरवीं आमकां संस्कार रोली कोर. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. लुका बरोवणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेजून आपल्या शिसांक एक वपात सांगली. एका गुड्ड्याच्यान दुसऱ्या गुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय कोणान पडचे ना. शीस आपल्या गुरू परस वर्तनूय शिकून पूर्ण जालोलो शीस की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत आसा तें किसोर तूं कित्याक पळयताय आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना. आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या बाबाक तुजे कुशीन तुज्यान कशें म्हणुये, आरे बाबा राव, तुज्या दोळ्यांतलें किसोर म्हाका काडून दी. धवंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयलीं काड आनी मागीर तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतलें किसोर काडून तुका निवळ दिश्टी पडटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाळ इश्टानो, आयज देव आमकां आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आपयता. न्हय दुसऱ्याच्या जिवितांतल्यो चुकी पातकांचेर. अशें आसतना एक घडणी तुमच्या मुखार दवरता आनी याडा आमकां फायद्याची पडटली. ही दोग जाण ही घोव बायल आसा. एकवटान ती जियेत आनी जायतीं वर्सां सांगाता ती जियेत. आनी आमी जाणो जाणटी जाणटी जाता तितली आमचे कुडीचे सादे अस्कूल जाता. आनी अशेंच न्हय ही दोगांय घोव बायल आतां जाणटी जाल्ली. तर एक दीस न्हय ह्या घोवाक आपले बायलेचेर मातशें दुबाव मारलो की तिका सारकी आयकूंक
आनी त्या वेळार ताणें ताच्या फॅमिलीच्या दोतोराक फोन मारलो खंय आनी सांगलें खंय दोतोर पळय म्हजे बायलेक म्हाका दिसता सारकें आयकूंक येना तर कितें म्हाका एक उपाय सांग कशे भाशेन हांवें करूं की सारकीच तिका आयकूंक येना म्हणून आनी त्या वेळार दोतोरान सांगलें खंय तांच्या त्या दादल्याक सांगलें खंय पळय पयलो तूं एक 40 फूट पयस राव आनी तुजे बायलेक कितें तरी विचार आनी जरी तर तिका आयकूंक येना आनी मातशा 30 फूट मुखार वच आनी हे भाशेन 20 आनी 10 फूट मुखार वचून विचार आनी त्या उपरांत आमकां कळटलें कितले पयस पासून तिका आयकूंक येना कितें तें आनी खंय रातचो वेळ आसलो आनी बायल खंय कुशनात आसली आनी हो खंय दोतोरान सांगला ते परी आपले बायलेक विचारूंक लागलो 40 फीट पयस रावन डार्लिंग आयज कितें रांदलां कांय जवाब येवंक ना त्या उपरांत खंय 30 फीट आनी मातशा लागीं गेलो आनी 10 फीट लागीं वचोन 30 फीट रावलो तेन्ना विचारलें डार्लिंग आयज कितें रांदलां तरी पासून आयकूंक येना जालें जबाब येना जालो मागीर 20 फूट गेलो तरी चाललें खंय डार्लिंग कितें रांदलां तरी जबाब येना त्या उपरांत 10 फीट गेलो आनी विचारलें डार्लिंग कितें रांदलां तरी आवाज येना आतां खंय आपली बायले फुड्यान फाटल्यान रावलो सारको कानाशी गेलो आनी म्हणूंक लागलो डार्लिंग सांग खंय कितें रांदलां आयज आनी त्या वेळार बायल व्हडल्यान बोबा मारून सांगली हांवें तुका 10 फावटी सांगली आयज चिकन रांदलां म्हणून मोगाळ भाव भयणू तेन्ना कळून आयली की गोवाक सारकी आयकूंक येना म्हणून मोगाळ भाव मनीस तेच भाशेन जायते फावटी आमचे जिवितांत घडटा आमी घडयाळ दुसरी पातकी म्हूण दुसऱ्याची पातकां आमकां घडयाळ रोखडीच दिसती पडटा पूण आमी पातकी हें आमकां मानून घेवंक खूब आवड जिवितांत असल्या वेळार आयचो देवाचो संदेश देवाची उतर आमकां कितें सांगता तें आयचे पयलें वाचप भाग्योत पावलोर तिमोथाक बरयलेले चिटी वेले वाचप आनी पयलीच चिटीची सुरवात करतना भाग्योत पावलो म्हणटा हांव एक पातकी जेजू क्रिस्ताक जायते कुमाळो दिलो जेजू क्रिस्ताच्या फाटलावतना तांकां सतायले एके भाशेन पिडापीड तांकां दिली आनी हांव हें ओळखून घेता की हांवें जेजूचेर बातोर केला म्हणून आनी जेजूनच म्हाका बक्षिलो म्हणून आनी ह्याच पासत जेन्ना भाग्योत पावलो हें ओळखून घेता पयलीं सोद हांव एक पातकी म्हणून देव ताका बेसांनी भरता आनी पळयता हांव आयज आमची पवित्र सभेचो एक व्हडलो स्थान कित्याक पयले सुवातेर ताणें आपलें बातोक ओळखून घेतलें आनी ह्या बातकाचेर बक्षणी देवान ताका लागू केलें आयचे दुसरें वचपाक आमी उरफाटेच पळयता फारिसेव आनी धर्मशास्त्रांक पळयता कितले म्हणून कायदे काडून लोकांचें जिवीत ताणें कोडू केल्ले लोक हे कायदे लोकांक हे कायदे पाडूंक जाय हे चुकी करूंक नाका हे सगळें तांच्या फाटल्यान भोवून ते पळयताले तुवें हें सारकें करूंक ना तुका हें पनिशमेंट तुवें हें करूंक ना तुका ही परिक्षा हांव हे भाशेन लोकांचें जिवीत कोडू केल्लें आनी त्या पासून जेजू तांकां म्हणटा तुमी कुड्डे आनी पयलीं तुमी तुमच्या दोळ्यान पाटी आसतना दुसऱ्याच्या दोळ्यांतलें किस्वर काडून भोंवतात एक भाशेन तुमी पातकी आसतना दुसऱ्याक तुमी शिटकावून भोंवतात मोगाळ भाव भयण हो देवाचो संदेश आमकां आसतना आमच्या जिवितांत कितें आमी व्हरतेना पयली सुवातेर आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालता आमी आमच्या जिवितांत कसले पातोक आदारता ते पयले पळोवंक गरज मोगाळ भाव भयण जे भाशेन म्हणणी आसा आमी मनशांकूय आपली हाट पळोवंक जाय तेच भाशेन आमकां आमची जे भाशेन आमकां आमची हाट दिसना तेच भाशेन आमकां खंय आमची पातकाय दिसना पूण आमची हाट दिसतली जाल्यार आमी आरशान वचून पळोवंक जाय तेच भाशेन आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करून पळोवंक जाय आमची पातकां आनी तेन्नाच ती आमकां आमच्या जिवितांतली पातकां दिसली पडटली त्या पासून
आमच्या जिविताचेर पयलीं नियाळ करून आमचें जिवीत कसलें आसा तें पयलें पळोवंक बाबा दुसऱ्यांचेर चुकी काडची पयलीं. आनी तेच पळय आमी म्हणणी पसून आयकलां, तूं पयलो राव नीट आनी मागीर दुसऱ्याक मार मीठ. मोगाळ भाव भयणो, हेंच करून पयली सुवातेर रावले. आमच्या जिविताचेर आमचें जिवीत खंय पावलां तें पयलें पळोवया. आनी दुसरे सुवातेर दुसऱ्या सगळें बरेंपण पळोवंक फावो. आमकां देवान सगल्यांक आपल्या सारक्याची रुचना. तर दर मनशा मदें जायतें बरेंपण आसा, जरूय चुकी आसा तुका आनी म्हाका, पूण दुसऱ्या सगळें बरेंपण आसा. तर दुसऱ्या सगळें बरेंपण पळोवंक एकदम बरशें एक सॉक्रेटिस म्हणलोलो व्हडलो झाड तो म्हणटा, जेन्ना तूं दुसऱ्याची खोबरो करता, जेन्ना तूं दुसऱ्याचें उलयता, तीन वस्तू सदांच मनांत दवर. पयली सुवातेर दुसऱ्याची खोबरो दुसऱ्याचें उलयता तेन्ना पयली वस्त तुवें मनांत दवरची म्हणल्यार आस्क वेदर यू आर स्पिकींग ट्रूथ अबाउट दॅट पर्सन. तूं खऱ्यांनी ते मनशाची खरी खबर जाणा जाल्यार तूं उलय. इज इट ट्रूथ ओन्ली देन यू स्पीक. कळ्ळें? तर पयली सुवातेर सोत जाल्यार तें उलय. दुसरे सुवातेर म्हणटा सी वेदर इट इज गूड. जरी तर तें बरें जाल्यार तूं दुसऱ्याक सांग, दुसऱ्याचें वायट जालें जाल्यार तें सांगू नाका. तर दुसरी वस्त दुसऱ्याचें बरें जाल्यारूच सांग. आनी तिसरी वस्त तें दुसऱ्याक बरें पडटलें जाल्यारूच सांग. इज इट युजफूल टू दॅट पर्सन or is it necessary to tell? जाल्यारूच सांग. नाजाल्यार दुसऱ्यांच्यो बेश्ट्यो खबरो करिनाका. तर हेंच करून बाबाची कृपा ह्या दिसा बलिदानान बारमारीची मिळोवणेन आमकां मागता. दाना तयारीच्या वेळार गायन करुया. गायनाचें सॉंग C18 पेज 36. Also orbita Jivina Zormuya Apikundoto Yakota Azabjito Yakoya Amita Karus Bituita Amiyamji Jibetoya Rogoto condena, Pio camina Israel. Sofige morto yazale, Utar marudla Israel. Krista rogot pio tane, Acha apna dos म्हज्यान तुमचें बलिदान स्वरूप उद्विदार देवा बाबा मागता तसली जावं म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या आंगांनी आमच्या राज्याची शुभेच्छा बाबा सर्वेस्वर मानवी. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बाबा, मनीस जाल्ल्या तुजे विलास पुता आंकवार मारितावन जोडून येताना तिचे आंकवार कोण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे येतिल्ल्या मनशा सैवा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं. आनी अशें आमची बेटोनी तुका मागता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सुर्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां मारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय मारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वैवशाली करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, स्वर्गोत्वेदर आनी सासणाच्या देवा, स्वर्गकाळी आनी स्वर्गदाय, आमी तुका दिन वाचून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नित्याक बारमारीक आमी नमान करता. एका ताळ्यार आमी तुका वखाणटा. तुमकां मोत दिता, तुजी किर्ती पुरपुरता. आपल्या बारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेक
तुझ्या एकल्याच पुताची या वयर जाली आनी सासणीक प्रकाश तेणी संवसारांत पावयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उद्देशी देवदूत आनी सुर्गीचो सगळो दरबार तुजी दोन मोहिमा वाकाडटात तांचे सांगाती आमचेय गाडे मिळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. आपलीच खुशी गोश्ट म्हणून सजूंक विचारली ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो म्हणलो तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर वची. तेच पुरीच्या व्हड जातूच ताणें काल्स घेतली तुका णव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातली पिया ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोनाची हेरवण पातकाचे मोगसणे मेळच्यान तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वाडोवतले हें म्हज्या उगडासा गुणां. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोवतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवडीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतना वा समेस्ता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाड पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्या त्या आमच्या भावा भयणांची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे बोरसुळीक मुखामळ पळोवंक पावो आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशा मारमारी देवाचे माई सणाती तिच्या पोटी भाग्यवन सुसे भाग्यवन दोन आनी स्वर्गांनी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाटली तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता
सत्याचे सुतार पवित्र आत्म्याच्या फोडा सर्वोद्वेदार बाबा सर्वोन्ननाने वैभवतोना शासनाच्या शासना आमच्या सर्वंतराची आज्ञा मनात करून ताणे शिकवलेले प्रार्थना या वेळात दीर घेऊन म्हणूया. आमच्या बाप्पा सर्वेच्या तुझे नाम पवित्र तुझे राज संकायो तुझी खुशी स्वर्गात असता तशी संसारात आसा आमचो स्वर्गात जायचा काकी आणि आमची चिंता तुझी आमची मागता करतोस आणि आमकां काही विरोध दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून या जिवितात समस्काय आमकां दी. सुरगीच्या सुखान आनी आमच्या सर्वंतराचे सुक्रिस्त जैन्याक आमी बरोवशान रेखता. तर आमकां तुजी उदारकां कृती स्वर्गांतली सुटय आनी स्वर्ग आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शास्त्राच्या आसा. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या बांदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक पोटांत सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सगळ्या सम एकामेकांक हांसत्या तोंडान आनी मोगान शांती दिया. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटाली. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ते सगळे सुभागे. सगळ्या तुवें भितर विशय म्हाका फावना पूण त्या काकाच म्हाका वगडाची मेळटली. जेजू काळजान शेवतना गायन करुया. गायन सॉंग 330 पेज 63.
तुका घेऊन खोशी जाता आमची गाडी सोंगता चिरीस तुका आवडता तुझी वाट पळोवता तुका घेऊन खोशी जाता म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तो सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां. जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान जिवूंक हांव आशिल्लो. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास्त्रगोर म्हज्यान जिवूंक जायना देखून अदमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत दी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पुरी हांव तुका भेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका आयकवडटा. तुजी सोशिल्लो कोडसुरो केतीच म्हाका निर्मू नाका जेजू. आमेन. प्रार्थना. कोणवाड्या बाबा, भाग्यवंताक भारमारीक मान दितना तुवें आमकां सुरवेच्या जेवणांत दोशी केले देखून आमी संतोश भरीत जाला आनी विस्वासान तुका उलो मारता. त्याच भारमारीची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां पावस जाल्ल्या सुरवटणाराची भोक्तीपणी चांकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची. आमी आमेन. सर्वेच बोल तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं सर पदवीदार देव बाब आनी भूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर शेवटाचे गायन करूया. गायनींग सॉंग P37 page 219.